चर्चिल आलेमांवचो राजकारणांतलो करियर सोंपलो हाची चर्चिलाक पुराय जाणविकाय आसा. ताका लागून तो वारें येयत तशें सूप धरता. जांची सस्ता तांची तुस्त करीत तो सुटला असो आरोप आदलो मंत्री मिकी पाशेको हाणें केला. चर्चिल वा चर्चिलाच्या फामिलींतलो खंयचोय मनीस ह्यान फुडें वेंचणूक जिखूंक शकना. जर तो जिखलो जाल्यार हांव राजकारणांतल्यान संन्यास घेता अशी ओपन चॅलेंज मिकीन चर्चिलाक केला. आतां चर्चिलाक चर्चिल जाणा, जेन्ना हो स्टेटमेंट केलो चर्चिल जाणा तेजें स्टँड खूंय आहा तें आनी पॉलिटिकल कॅरियर खूंय पावलो पळय तो. खूंय पावला दिसता, खूंय पावला दिसता. हांव नाक रस्त्यार घासता चर्चिल परत चर्चिलाचें खानदान परत तर हांव पॉलिटिकल सोडटा. म्हाजी म्हणजे फॅमिली पॉलिटिकल ना, पूण हांव पॉलिटिकल सोडटा. चर्चिलाचें खानदान आलेमा फॅमिली हिंगा रावता ती युरीक सोडून, आतां युरी म्हणतो आहा हेरांक सोडून न्हू आलेमाची फामील कोणूय परत निवडून येयलो जाल्यार हांव पॉलिटिकल सोडून वयता, हांव पॉलिटिक्स सोडटा. आनी चर्चिल 2-5 वर्सां पयलीं लोकसभेक बसलेलो 21 कॉन्स्टिट्युन्सीन, ताका 12,000 वच पडूंक ना मरे, 12,000 एक कॉन्स्टिट्युन्सी पडटा मरे बाबा. चर्चिलान चिंतपाक जाय बाबा. चर्चिलान न्हू कोणें उलो मारले लोक येता म्हणटा तो खंय रे ते 21 कॉन्स्टिट्युन्सी ताका 12,000 वच पडलो मरे लास्ट एका लोकसभेक बसलो तेन्ना. खंयचो लोक खंयच्या लोकांची खबर उलयता तूं? आं, बस म्हूण सांग मरे ताका आतां. ताका तर लोक तेजे सांगा ताका बस म्हूण सांग, इंडिपेंडंट बस आनी दाखोवन सांग तुवें कितें केलां तें कळटलें, लोक तुज्या सांगात रावतालो. म्हणटा एडमिनिस्ट्रेशन मागीर खंय जालें? आतां चर्चिल सरकाराक वयर सावन सकयल काडटा. तुमी समजूंक जाय चर्चिलाचें जियेवप कहें ना. तेच्या कडेन क्लब आहा, क्लब आहा, क्लबाक वर्साक अमके पयशे मेवता सारके. ते पॉलिसी करून हाडली गव्हर्मेंटा कडेन, आपआपल्याक कोणाक फायदो जाता तसले. आतां ते तांकां ते पयशे मेवता, समजलो तूं न्हू. सो तुमी समजूंक जाय हाल्यां एगेन्स्ट केली ती पॉलिसी केन्ना कॅन्सल करूं जाता. For him whichever government may be, okay, now this is BJP, हाल्यां तर दुसरो सरकार येयलो, हो सरकार तेज्यान बरो म्हणटलो तो. अशें वारें माता तिंगा सूप सूप लायत जाल्यार सुदरोंक पावतले, गोंया सुदरोंक पावतले. एडमिशन सारकें जाता, खूंय रोंग आहा तें रोंग सांगपाक जाय न्हू. तुजें सत्याचें सारकें सगळें सत्याचें बरें जाता म्हणून सगळें सारकें वारो माता तें लावपाचें आनी हेर बारीक समाजान, बारीक समाजान लोकांक कितें करपाचें, कशें जियेवपाचें? तुजें तेजें चलतलें, बारीक समाजाचें कशें चलतलें मागीर?